Wow, welcome. Come. Have a seat. चल यो सर मारया गजाली थोड्याच दीस उरल्या. विष्णु गुरुर्देव महेश्वर. 14 नोव्हेंबर 1988 ह्या दिसा म्हाका ह्या इश्कोलान शिकोवपाक येवपाची संद मेळ्ळी. तशेंच म्हाका ह्या पयलीं साकून आतां पर्यंत शिकयतना खुबश्या हेडमास्तर आनी प्रिंसिपल आनी हेडमास्टरांच्या हाता खाला काम करपाची संद मेळ्ळी. सगळ्यात पयलीं प्रिंसिपल सिस्टर साल्वासा, हेडमास्तर मायकल डिसोजा हांच्या खाला हांवें काम केलां. हेडमास्तर सदांच विचारताले, विजया वॉट इज द स्टोरी, हाव इज युअर फॅमिली, हे सदांच ते विचारताले. सिस्टर साल्वासा सदांच आमकां केन्नाच म्हणजे मायेन मोगान अशी हें करताली, ट्रीट करताली. ताज्या नंतर सिस्टर साल्वासा गेली, रिटायर जाली. ताज्या नंतर सर हेडमास्तर रिटायर जाले. हेडमास्तर रिटायर जातकीर सिस्टर आर्डा, सिस्टर रिटा, सिस्टर बनादीन, सिस्टर क्लॅरेट आनी सिस्टर लिबिया. सिस्टर लिबियाच्या अंडर काम करतना आमी म्हणटाली की कंप्युटराचेर पेपर टायप करपाचे. आमकां कंप्युटर हाताळपूच खबर ना. सो सिस्टरीन आमकां कितें केलें की कंपल्सरी एग्जाम घेतली कंप्युटराची. ताज्या नंतर सिस्टर लिबिया वतकीर सिस्टर मार्गरेट हे जे आसा ते कंप्युटराचे सामकें म्हणटात तशें निपूण, तांकां आनी कांय सांगपाची गरजूच ना. सिस्टर आल्विटा गुरजांव हांच्या बद्दल उलोवपाक म्हणजे आमकां खबर आशिल्लें जनरल म्हणून काम केल्लें. आनी जेन्ना सिस्टर आल्विटा गुरजांव हांगा येतात हेडमिस्ट्रेस म्हणून, तेन्ना मातशें कितें तरी धाकधूक दिशिल्ली. आनी जेन्ना प्रत्यक्ष तांकां आमी भेटले म्हणजे हांव मेळ्ळें, तेन्ना कळ्ळें की थंडसाणेन ती सगळ्यो गोश्टी सांगतात, पूण तांकां टायम टू टायम जाय, सामकें वक्तशीरपणा, शांत स्वभाव, दुसऱ्यांक दुखोवप ना पूण शांतपणान वेवस्थीत जाय तितलो टायम घेवन आपल्याक जाय तशेंच काम करून घेवपी स्वभाव हो तांचो म्हाका दिसून आयला. आनी त्यो कश्योच आमकां सोडपाच्यो नात. अशेच तरेन ती वेवस्थीत काम करून घेतलें हें हांवें तांचे कडल्यान शिकलां. सिस्टर वेरोना पयलीं आमच्या ऑफिसान हेड क्लार्क म्हणून काम करून गेल्या. स्ट्रेट फॉवर्ड, कितेंय दिश्टी पडलें ती उलोवन वतात, तिजे मनान कांय नासता, पूण राग रोखडो येता, पूण कितेंय कसल्या कामाक हेल्प जाय जाल्यार हेल्प करपी आतांय तशीच आसात. म्हणून सिस्टर प्रत्येक फावटीक तुवें एडवायस दिल्या ताका थँक्यू. सोयरीकत जाली अरेंज मॅरेज, दोगां खोल्ले कानाच. आनी ते आमचे टिचर म्हणून म्हाका सोयरीक घातली. तेन्ना म्हाका दिसलें टिचर म्हणटकूच बाबा बरें आसा, हाफ डे जरी मेळटलो मातशें म्हणजे आमी म्हणटाले तशें न्ही हाफ डे ड्युटी आनी कितें तशें एक्चुअली घडोवंक ना तें. परतें मागीर आमचें जेवण खाणाचें तें करून हें करून रोखडोच दीस वतालो. तशें आमी मॅनेज करतालीं कशें. So talking about my mother, teacher Vijaya, and my mama, I can go endless. I mean, I never felt there was a difference between her being a mother and a teacher. I'm pretty sure the way she has nurtured her own two kids, she have definitely nurtured the same thing to almost more than 200 plus students in their institute. So now it's the time for her retirement. Actually, all of us are very overwhelmed. We have mixed of emotions because every time she used to come from her school, she used to like, आज स्कुलान हे जालें, आयज ह्या भुरग्यान ही मस्ती केली, आयज आपले हे काम उरलें. And now let's see, it's like even we have to tolerate her for a longer time now. Lots of scolding for us as well. So definitely she's going to miss the school very much because this institute has given her a lot. As a mother, she has been my biggest support, the person whom I can look up to, my biggest motivator. I has been my first teacher and will always be one. Whenever I used to go wrong, I used to get a hefty reward, and I still remember that. Regardless, I am really proud of you. It's time for a new beginning. Happy retired life. I has been more of a mother to me than a mother-in-law. It never
felt like I was new to the family or new to the place. I haven't known her much as a teacher, but the sound decibel at home, it justifies a profession. I always thought about school, or I have looked at school from a student perspective. But after interacting with I know that teachers too have got a lot of work, homework, after school work, whatever it is, but it's a lot. I would end this by saying that you're a wonderful person. You always try your best and do your best and put in your best at whatever you're doing. Since it's time for retirement now, I'm waiting for you to be home and for us to have a wonderful time together. Wishing you all the very best and just be what you are. शामें मलंग सी रातें सुरंग सी बागी उड़ान पे ही ना जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए इलाही मेरा जी आए आए कल पे सवाल है जीना फिलहाल है खाना बदोशियों पे ही जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए इलाही मेरा जी आए आए मेरा फलसफा कंधे पे मेरा बस्ता चला मैं जहाँ ले चला मुझे रास्ता बूंदों पे नहीं गहरे समुंदर पे ओ, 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 इलाही मेरा जी आए आए रिटायर जाल्ल्या म्हज्या सगळ्या सहकारी शिक्षकांनी म्हाका खूब मदत केल्ली आनी मार्गदर्शनय केल्लें. सगळ्यांत पयलीं हांव टिचर सीमा आनी सब्जेक्ट को टिचर आशिल्ल्या कारणान प्रत्येक कोंकणी विशयान कितेंय मदत जाय जाल्यार किंवा पर्सनल आमचे घरा कडेन शेजारीच आशिल्ल्या कारणान सगळे व्यूज जे आसा हांव तिचे कडेन शेअर करतालें. ताज्या नंतर टिचर पडोसी, टिचर सुशिला आनी टिचर मारिया हे आमचे को टिचर आशिल्ल्यो. आमी सदांच एकामेकाक मदत करून सगळें सॉल्व करतालीं. तशेंच टिचर इमेल्दा, टिचर आतेना, टिचर आयोना हांच्यांनी आनी टिचर ब्रेंडा हांच्यांनी तर इतलें म्हाका हें केलां, सपोर्ट केला की ताका शब्दच उणें पडटा. सर महाले खिणाक म्हणटालो की विजया टेन्शन देणे का नाही, टेन्शन देणे का. सर नागवेकारांक सगळ्या सब्जेक्टांचे सायन्स टिचर जरी आशिल्ले, सायन्स मॅथ्स तरी सगळ्या सब्जेक्टांचे नॉलेज आसताले. कितेंय हेल्प जाय, कितेंय मागले जाल्यार रोखडेच हेल्प करताले. सर लोटलीकर हे तर क्रिएटिवूच आशिल्ले. केन्नाय कितें प्रॉब्लेम आयलो, भंय दिसली, भिवू नाका विजया, मातशें विचार कर आनी ताजेर सोल्युशन येतलें हे सगळें सांगताले. सर स्वामीदास, सर कॉलिन, पी टिचर्स हांच्यांनी हेल्प केला. तशेंच एक स्टाफ जो आसा, सिस्टर मॅना, ताजे नंतर टिचर सिस्टर सारा, ताजे नंतर टिचर सिस्टर पुष्पा म्हणा, सगळ्या ऑफिस स्टाफांनी, एवरिस्टो, सांतान ह्या सगळ्यांनी कळत नकळत म्हाका खूबशी हेल्प केल्ली आसा. सो टिचर ब्रेंडान म्हाका सदांच हेल्प केल्या. ती क्रिएटीव आशिल्ल्यो आनी म्हणजे इतल्यो हे आशिल्ल्यो की तांणी म्हाका म्हज्या मिस्टराच्या हाज्या वेळार सुद्दां
आपणे सबस्टिट्यूट करून म्हाका भिवू नाका, डोंट टेक टेन्शन म्हणून सांगून म्हाका तांच्यांनी हेल्प केल्या. सर श्याम हें नांव घेना फुडें भुरग्यांक मॅथ्साचें टेन्शन नासतालें. सर श्याम शिकयता म्हणजे भुरगीं बिंदास्त. कित्याक खंयच्याय भुरग्याक त्या लेवला पर्यंत वचून पासींग मार्क्स कशे पडटले हेच दीस रात सर श्याम चिंतताले. आतांचो आमचो स्टाफ जो आसा सामको एक्टीव आसा. टिचर केरनाक तर हांव प्रत्येक खिणाक म्हणटा तशें टिचर किरणा कडेन गेला आनी टिचर किरणान केन्नाच वाजें नासना, टिचर मातशी राव, आत्तां बिजी आसा, मागीर करता, रागार जावं नाका अशें सांगून म्हाका केन्नाच दुखय नासतना ताणें खुबदां समजून घेतला. खरेंच इतलें टेन्शनान आसतलें पूण ताणें म्हाका हेल्प केल्या. सगळ्या टिचरींनी, टिचर गौरी, टिचर डायना, टिचर जाश्मी, टिचर सराया, टिचर नजमा, टिचर जुडीत, मेफल, सर आग्नेलोचे सदांच हांव सांगतालें, सर तुमी काम करतात सगळे वेळ, खूब काम करतात, पूण तें काम जें आसा लास्ट मुमेंटार तुमचें जाता आनी सगळ्यांक टेन्शन येता. सर एवर रेडी आसतालो, टेन्शन आमकां जातालें पूण तो सारको निभावन व्हरतालो. पूण सर खरेंच तुका एप्रिशिएट करता, तुज्या सारको आनी असो टिचर मेळप मुश्कील. खरेंच थँक्यू फॉर एवरीथींग. टिचर ब्रँडाक उलोवपाक म्हणजे कांय शब्दूच ना. खंयचेय स्टोरेज कसो आमचो, कितेंय जाय पडलें टिचर ब्रँडा मातशें पळय, ब्रँडा करता. सो टिचर सांतान खूब इमोशनल आसता. केन्नाय कितेंय सांगलें की तिजें इमोशन आनी ती कितें सांगतकीर रडत म्हण भंय दिसता, पूण ती सुद्दां आपले पांय सारके नासतना, चलूंक जायनासतना सुद्दां तिणें स्पोर्ट्साक कॅन्टीन केल्लें. खरोखर कसलीय गोश्ट जी आसा स्कुला खातीर ती मरून करता आनी तिजे बी खूब खूब हांव आभारी आसा. टिचर नॅटलीन, टिचर ललिता, टिचर रिमा, टिचर एना ही जी आसा एकदम म्हणजे दोन सदांच तिका सांगताले, एना प्लीज ती मातशें वजें तुजें कमी कर आनी तुजे जिवाची काळजी घे, हाजें टेन्शन ताजें टेन्शन, कोविडाच्या टायमार टेक केअर, डोंट गो हियर, डोंट गो देर. आनी ताजेच भशेन मलीन सुद्दां मरून कशें काम करता. मलिनाक खूब आयुश्य आरोग्य लाभून दी म्हण देवा कडेन मागता आनी ताजी भरभराट जावं दी. सर राज हो म्हजो स्टुडंट जावन आसा. सर राज जेन्ना वर्गान बसतालो आनी आतांचो सर राज हातून जमीन आसमानाचो फरक आसा. आनी हांव बिलीवूच करिना हो सर राज काय म्हण हो म्हजो भुरगो सर जाला आनी इतलो म्हणजे सगळ्याच फिल्डान ताणें एक्सलंट केला. राज असोच ग्रोथ करीत राव, भुरग्यांक ट्रेन करीत राव आनी सगळ्या फिल्डांनी तुजें नांव गाजत रावूं दी. निर्वाणा, आय हॅव नो वर्ड्स. यू हेल्प मी ड्युरींग कोवीड टायमार येवपाचें, हाडपाचें, देन कितें आर यू ओके, हाव इज युअर फॅमिली, एवरी टायम good concern with me. You are very good. I have no words. Thank you for everything, Nirvana, and take care of your kids. Mariroz, you are very creative, systematic, punctual, and expert means in your science, 10th standard science teaching, any subject, but most probably I am talking about 10th standard science. It is very up to the mark. You are very good teacher and take care and thank you very much for everything. टिचर विद्या शांत स्वभाव, कितें दिल्या कोरिया टिचर, पळयता टिचर, केन्नाच जावचें ना, करचें ना अशें केन्नाच म्हणूंक ना. करता, सुशागाद करता, जबाबदारी घेता, एकदां मातशें फाटीं फुडें जाता, पूण आपल्या परीन तिणें 100% दिवपाचो यत्न केला. थँक्यू टिचर विद्या. टिचर सराया आनी टिचर गौरी ह्यो जावन आसात सेंट मायकल कॉन्व्हेंट हायस्कुलाच्या सांस्कृतीक कार्यक्रमाचे 2 गट खांबे. तशेंच हांवें सिस्टर जेनिफरा वांगडा काम केलां. सिस्टर जेनिफर, तूं एक जे जावन आसा प्रोत्साहन, उत्साह म्हणजे खंयचेय डिसिजन जें आसा क्वीक घेताली आनी खंयच्याय सिच्युएशनान सोल्युशन जें आसा तें काडटाली. सगळ्या भुरग्यांक कशें हँडल करपाचें तें हांव तुज्या कडल्यान शिकलें. हांव सदांच आभारी आसतलें. टिचर मेलिसा ही जावन आसा म्हज्याच वांगडी म्हणजे कोंकणी शिकोवपी, थंड शांत स्वभाव, कितेंय काम सांगल्यार करता टिचर म्हणून हांसत करपी ही जावन आसा टिचर मेलिसा. नॉन टिचींग स्टाफ सिस्टर जिल्डा, सिस्टर सदांच, सिस्टर मातसो म्हाका पेपर काडून दिशी. सिस्टर सदांच बिजी आसताली, खबर आसता की प्रत्येकट्याक काम आसता.
पूण एक एकदां राग तापसाणी आसताच. आमी सुद्दां इश्कोलान भुरग्यांक क्लासीन येतकीर थंयच करतात. सो पूण ना म्हणूंक ना, काम करून दिलें. तशेंच सिस्टर क्लोयजल शांत सुशेगाद, केन्नाच कोणाचेर तापना, वेवस्थीत काम करता. हेवटेन हांगा येता पर्यंत थंय वता, पूण सगळें काम वेवस्थीत आसता तिजें. स्टॅनली सदांच मायक सिस्टर आनी स्टॅनली केन्नाय कितें सांग, टिचर करता टिचर. अरे बाबा तुका खूब कामां आसात तरी आसतना करता टिचर. रोहीत म्हजो स्टुडंट, म्हणजे ताका हांव हक्कान सांगता बाबा ऑर्डर दिल्ल्या भशेन करता टिचर तोय सांगता. टिचर्स हे पेपी जे आसा ते पयलीं साकून हांव जॉयन जालें 1-2 वर्सां डिफरंट आसतलो, अशी तशी आमी जॉयन जाल्यात. शांत स्वभाव, दिल्लें काम करीत रावता, केन्नाच उलोवचें ना, केन्ना ना म्हणचें ना, आनी वेवस्थीत काम जें आसा टायम टू टायम वेवस्थीत करता. पुष्पा काकी सदांच हेल्प करपाक कॅन्टिनान म्हण, हाका म्हणून ताका म्हणून कितें हाड टिचर करुया, भिवू नाका हांव आसा, अशे तरेन सदांच म्हाका तिणें हेल्प केल्लो आसा. परशुराम जो आसा तो न उलयता शांतपणान खुबशीं कामां करता. ताजे कडल्यान एकूच गजाल शिकची की वर्क मोर एंड टॉक लेस. आनी आमच्या स्कुलाक हाडपा व्हरपाचें व्हड काम करपी बालरथाचो आमचो एक आधार म्हणल्यार संदीप तूं सदांच डेरिंगली काम करता. भुरगीं तुका भियेतात, असोच भुरग्या बरोबर हांसत खेळत राव आनी आमच्या भुरग्याक बालरथान फिरयत राव. हांव टिचर हेजला बद्दल सांगूंक सोदतां. टिचर हेजल आनी हांव कोवीड टायमार साकून 5th स्टँडर्ड क्लास टिचर, मागीर 9th स्टँडर्ड क्लास टिचर जाली, मागीर 10th स्टँडर्ड क्लास टिचर, आनी प्रत्येक फावटीक आमी दोगांय जाणां बरोबर आसतालीं. कसल्योय गोश्टी शेअर करचे वेळार टिचर हेजलाक सांगताले. टिचर हेजल म्हणटाली टिचर बरें आमी करुया. आमच्या इश्कोलाची प्री प्रायमरी सेक्शनाचे सुकोरीन आनी ताज्या वांगड्याचे सगळ्यो टीम जावन आसा. आमच्या सेंट मायकल इश्कोलाचो पायो घट्ट करपाचें काम करता. सिस्टर रेखा, तूं सदांच सगळ्या भुरग्यांक आपलें तन मन दिवन प्रायमरी भुरग्यांक ट्रेन करता. आनी तुज्याच बरोबर तुजे वांगडी जे आसात, टिचर मॉलीन, टिचर सातान, टिचर रिमा, टिचर अक्षता, टिचर ललिता, हांकांय बी तुवें बऱ्या भशेन सांबाळून घेतलां आनी तांकांय बी तुजे बरोबर जाय त्या कार्यक्रमांनी कशे तरेन फुडें वचपाचें आनी कशे तरेन भुरग्यांक ट्रेन करपाचें हें तूं शिकयता. अशीच सगळ्यांक उत्साह दीत राव आनी भुरग्यांक वयर काडीत राव. थँक्यू सिस्टर रेखा एंड टीम. म्हज्या इश्कोलांतल्या यंग टिचरांक म्हजो एकूच सांगपाचें आसा की सिस्टर एल्विटाच्या हाता खाला तुमी नवीन गजाल्यो शिकली, खुबश्यो नवीन गोश्टी करपाक शिकली, खूब नवीन अनुभव तुमकां मेळ्ळे. आनी ह्यो नवीन टिचरी जावन आसा टिचर नजमा, टिचर नताशा, टिचर दिक्षिता, टिचर मयुरी, टिचर झेमा, टिचर लियन एंड टिचर रेशा. ही जे कितें तुमी शिकल्यात ते दुसऱ्या इश्कोलान वतकीर ताचो पुरेपूर फायदो घेयात. हांगा तुमी तुमचे टॅलंट दाखयल्यात, तशेंच दुसरे कडेन दाखयात आनी ऑल द बेस्ट फॉर फ्युचर जॉब. आसात म्हजी आतांची रिसर्च शिकयता ती भुरगीं एका परस एक प्रत्येक हातून हुशार, ऑलरावंड, कितेंय काम सांगल्यार ऑन द स्पॉट टिचर आय वील डू म्हणपी आनी प्रत्येकाचे बद्दल हांव कितें तरी सांगूंक शकता. आमचो क्रिस्तोफर What you all are doing here? Please go to your class. No, we will not go. Wait, let me call teacher Vijaya. जेन्ना हांव क्लास टिचर आशिल्लें 5थान तेन्ना कोवीड टायमार आयिल्लो. एकदम स्मार्ट आनी कितें उलयतना कितें दिलें भाशण बी यू नो एस आय वील डू. ही एक्शन जी आसा सगळ्यांक ताजी पाठ जाल्ली आसा आनी स्मार्टनेस जो आसा ताणें दाखयलो आनी वोटींग घेवन आपूण हेड बॉय जालो. ताज्या नंतर जावन आसा भावेश. हे कितें आहे वाज मराठी कांयच कळना. कितें वाज सांगतात राव टिचर विजया. हरशी म्हणून तूं चॉपचोट टिचर विजयाचो. भावेश जो आसा 5थान सारको म्हणजे 5थान जेन्ना आयिल्लो तेन्ना आवय बरोबर बाबडो येतालो आनी
भावना जी आसा ताजी व्हडली भयण दुसऱ्या क्लासीन आशिल्ली. कोवीड टायमा वेळार कितें कितें आसा तें येतालो, युनिफॉर्म केन्ना हे केन्ना, आनी तेन्ना बरो गुडगुडीत बरो दिसता. आतां मातसो लांब जाला आनी मातशें चेंज जाला, पूण कितेंय सांग काम जें आसा तें करपाक. पूण एग्जामीच्या टायमार अभ्यास सगळो करता, पूण एग्जामीच्या टायमार मातसो नर्वस जाता, येता ते सगळें मातशें वयर सकयल करता. तेन्ना कॉन्सन्ट्रेशन हें कर, सगळ्या हातून बरो आसा, स्टडी बरी कर आनी अबाव 90 स्कोर कर. देन रेहान is very good, but 5th, 6th, 7th I am teaching Konkani and his hate subject is Konkani. So तो कोंकणीन तितलो इंटरेस्टेड नासतालो. पूण टिचर टेल मी स्टोरिकल हांव सगळें म्हणजे शिकोवपाचें स्टोरिकल आसतालें. तो स्टोरिकल सांगतकीर तो मागीर आन्सरां बी जी आसात सारकी बरयतालो. दिसतालें कितें स्टडी करचो ना, पूण एग्जामीक मार्क्स बरे करतालो. त्या नंतर आसा आमचो प्रज्योत. टिचर विजया सांग निजो नाव पीक व्हरता प्लीज. प्रज्योत गुरव पयलीं सुरवातीक जो आसा आळशीपणां बी नाशिल्ली, आवय ताज्या फाटल्यान सपोर्टाक आसताली. सो व्यवस्थीत सिस्टमॅटीक हँडरायटींग सुद्दां बेस्ट. आमचो गोलू जो आसा क्लायड. Hey guys, what are you all doing? Don't you know we are teacher Vijaya's test today? Test? इज एवर रेडी टू डू एनीथिंग मीन्स एनी वर्क. फक्त स्टडी कडेन मातसो दुर्लक्ष करता. ते स्टडी कर, कित्याक टिचर हेजल आवय सामकें टेन्शन जाता. शी इज टेकिंग टू मच टेन्शन अबाउट युअर स्टडी. ती स्टडी बाबा बरी कर आनी खंय तरी बरें नांव कमाय. आतां जावन आसा आमचें साची जें आसा, साची एक्चुली सामकें बरें भुरगें, पूण साचीची आवय जी आसा ताज्या पेक्षा बरी आशिल्ली. ते म्हजे स्टुडंट सुजाता. आनी जेन्ना हांव सुजाताक बरें म्हणटालें तेन्ना ताका इतलो राग येतालो की टिचर हांव बरें न्ही. आगो साची, टिचर विजयाचे फेवरेट स्टुडंट कशें आगो सुजाता? नाका साची, नाका सॉरी साची. अरे बाबा तूंय बरेंच, पूण सुजाता तेज्या पेक्षा थंड शांत आशिल्लें गो. दोगांकूय बरें म्हणटा, पूण तूं रागार जावं नाका. शी इज ऑल्सो व्हेरी स्मार्ट. ऑल द बेस्ट. सारके मार्क्स बरे 90%. ऑल आर 90% स्टुडंट्स. स्टडी करात, फोकस करात, एक्टिविटी करूंक जाय सगळ्यो, पूण तरी स्टडी कडेन निग्लेक्ट करूं नाका. मानसी, वी आर व्हेरी स्मार्ट. आगो मनसे आयज येता आमकां आमगेर. हे ना फाल्यां मराठी टेस्ट टिचर विजया खातली म्हाका. सगळ्या कामांनी मराठीच्या पिरियडीक सगळे कसले काम दिले सगळे तुवें केल्ले आसा. हाजेय फुडें वेवस्थीत शीक आनी अशेंच नांव हें कर आनी मार्क्स जे आसा सकयल ओडूंक दिवं नाका. तुमी सगळ्या एक्टिविटीजांनी घेयात ट्राय. कित्याक नेक्स्ट इयर सिस्टर तुमकां खुबश्या गजालींनी करूंक दितली, कित्याक 10th स्टँडर्ड लास्ट इयर. पूण स्टडी कडले मार्क्स जे आसात ते मात हालोव नाकात. ऑल द बेस्ट. टेक 90% and go to your destiny. Okay? थँक्यू टिचर. ते बरें आहा टिचर. तूं सगळ्या बद्दल उलयलें, म्हाज्या बद्दल काय उलोवंक ना मगे. अरे तुज्या बद्दल उलोवपाकूच राविल्लें. तूं विचारतलो काय वाट पळयतालें आनी तुवें म्हाका तो क्वेश्चन विचारलो. तुज्या बद्दल उलोवपाक खूब आसा. जेन्ना तूं इश्कोलान जॉयन जालो तेन्ना दिसतालें स्मार्टनेस आसा कसो, आनी खरेंच तुका एथाची क्लास टिचरशीप दिली आनी एथाच्या क्लास टिचरशीप दितकीर तुवें एक एसायनमेंट करून घेतिल्लो आनी तो एसायनमेंट जो आसा प्रत्येक भुरग्यान केल्लो आनी प्रत्येक भुरग्यान स्टोरी जी आसा स्वता क्रिएट केल्ली आनी तुवें बरो बूक बायंड केल्लो. सगळ्यांनी एप्रिशिएट केलें. कसलीय गोश्ट जी आसा भुरग्या कडल्यान करून घेवपाक तूं बऱ्या रितीन करून घेता. व्हेरी स्ट्रिक्ट म्हणून सगळ्यांक नामना आसा. फक्त म्हाका एकूच तुका सांगन दिसता की भुरगीं जी आसात खूब आमकां इरिटेट करतात थोड्या टायमार आनी आमचें एंगर जें आसा वयर वता. पूण ते एंगराक मातशें तूं कंट्रोल कर आनी व्हिडिओ काडपाक किंवा आनी कितें काम सांगलें, कसलेंय काम सांगलें, हेल्प सांगली, केन्नाच ना म्हणूंक ना. सगळ्या भुरग्यांचो फेवरेट सर जावन आसा सर साईश. कावान When I joined, teacher also guided me a lot, supported a lot, told what is right, what is wrong. If I was going through the wrong part, she brought back me to the right path. Always guided me, always supported me. So thank you, Teacher Vijaya, for that. When Teacher Vijaya joined St. Michael's, she was a thin, shy girl. I remember once
the first year when she was made a class teacher and she did her report cards. There was a slight mistake, and headmaster Sir Michael called her to the office. And he said, "Vijaya, where is your head? Keep it on your shoulders." From that day on, I could see that she had changed. She was very methodical in her work, very systematic, and this quality of hers will create a lasting impact on our institution. The then headmistress, Sister Claret, requested Vijaya and myself to go for the basic training course in the month of end of May. And that was the journey from where we have never turned back. For 18 to 19 years, we were the #1 school in the state of Goa. Dear teacher Vijaya, thank you for being such an incredible role model, not just for our students, but for me as well. I'm grateful to you, dear teacher Vijaya, for your support and guidance. Wishing you a retirement filled with peace, good health, and many joyful, cherished moments in this new chapter of your life. God bless you. Teacher Vijaya, as I go back to my memory lane, around 30 to 35 years back, she was a young and an active teacher. And of course at the same time she had a motherly touch to us. So when I joined as a teacher, I again had a chance to experience and be with her, to work with her, this time as a colleague. And from that time, she has been always encouraging, always motivating, always proud about everything that I do. She never failed to appreciate every small thing. I will surely miss teacher and her motherly touch, her care and love towards all the students, and especially when it comes to me. I wish her all the best, and my prayers and wishes will always remain with her. Teacher Vijaya is retiring after 37 years of glorious service in St. Michael High School. The years that have passed by has definitely given her satisfaction, because so many students under her care have passed out and now they are occupying high positions in their life. No more tension, only pension. These are my final words for her. म्हजी 37 वर्सां ह्या शिक्षणीक क्षेत्रांत घालोवपा खातीर ह्या संस्थेन म्हाका खूब बळ दिलें, मार्गदर्शन केलें. खुबशीं भुरगीं म्हज्या हाता खाला शिकून गेलीं, बरे नागरीक जाले, कोण डॉक्टर, इंजिनियर, पुलीस, आनी म्हज्या इश्कोलाचें नांव, ह्या संस्थेचें नांव वयर काडून लायलें. अशेंच आनीकय टिचरी, शिक्षक हांगा येवंदी बरे बरे नागरीक तयार जावंदी आनी आमच्या इश्कोलाचें नांव जें आसा सेंट मायकलाचें तें जगभर जावंदी अशें देवा लागीं मागता. आनी सलाम.